सकाळचे प्रार्थन संगीत निर्देशकाक पेरलोकेचेर दाविदाचे कीर्तन. सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. म्हजे बोबेचो ताळो आयकून घे. म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां. सर्वेस्परा, सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनाती तुजे मुखार दवरतां आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावतां. कित्याक वायट असो मोग करतलो देव तूं न्हय. खोट्या मनशांक तुजे लागीं ना आसरो. गर्विश्ट मनीस तुज्या दोळ्या मुखार रावूंक शकना. दुराचार्यांचो तूं द्वेश करताय, फोडकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रगताक ताणिल्ल्यांचो आनी कापाट्यांचो सर्वेस्परा कांठाळो येता. पूण तुज्या व्हड मोगा वरवीं हांव तुज्या घरांत भितर सरतां आनी तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार भक्तीन हांव सरपडटां. म्हज्या दुस्मानांक लागून तुजे नितीन म्हाका चलय. सर्वेस्परा, तुजो मारूक म्हजे मुखार सरळ कर. तांच्या तोंडान नासत, तांच्या काळजांत आसा घात. उक्त्या फोंडा सारको तांचो गळो, फांसोवपी तांची जीब. देवा, तांकां केस्त लाय. तांचे नाट बुदी वरवीं तांचे पतन जावंक दी. तांच्या जायत्या गुन्यांवांक लागून तांकां भायर धांवडय. कित्याक ते तुजे विरोध उपराटल्यात, पूण तुजी तीं आसरो सोदतात ती संतुसतली. सदां काल ती उल्लसतली. तुज्या नांवांचो मोग करतल्यांक राग आनी तूं जातलोय तांचो आनंद. नितीवंत मनशांक सर्वेस्परा तूंच आशिर्वाद दिताय. एकहेजाले भाशेन तुजे कृपेन ताका वेडो घालताय.